त्याच सरकारान तो मगो पक्ष हा पूण तुमकां प्रवेश करताना खंयच्यान तरी अडचणी आयल्यात तेचेर कितें म्हणणें तुमचें? सगळ्यात पयलीं हांवें रस्त्यार करूंक ना प्रवेश. हांवें भगवती सप्तेश्वर देवाच्या पांया कडेन प्रवेश केला पयलीं, आनी तेच्या पांया कडेन प्रवेश केला म्हणून तिचे आशिर्वाद आसात आजून मेरेन, आनी फुडें तेंचे आशिर्वाद आसतले आनी कितें तरी बरें घडटलें. येणारे टायम डिसायड करतलो कितें घडामोडी जावपाची. भाई आतां वेगवेगळे राजकीय चर्चा येतात की पयरूय आमचो सीएम म्हणटालो की हो मतदारसंघ बीजेपीचोच मतदारसंघ, पूण हातून आमदार तुमी आसात आनी आमदार सरकाराकय तुमी सपोर्ट करता. सीएम तुमकां 100% विकासाक कामाक प्रोत्साहन दिता आनी आर्थीक निधी तुमकां बऱ्यापैकी दिता, त्यामुळे विकास जाता. तुमकां कितें दिसता फुडले तुमी बीजेपीन वयतले काय मगो कडेच रावतले लास्ट पर्यंत? पळय, खंयच्या पक्षान बसप ना पक्ष ह्यो टायम न्हू सांगपाचें. ह्यो टायम हांवें पयलीं म्हटल्यार ह्यो टायम म्हाका काम करपाचें. आतां 2 वर्सांतले 2 वर्सांत जे हांवें जे प्रोजेक्ट मूव केले, गेले 3 वर्सां म्हाजें जें काम चललां तें आयज इम्प्लिमेंट जावपाक सुरवात जाल्या आनी येणारे 1.5 वर्सांत तुमकां कंप्लीट तुमकां मांद्रेन चेंजीस दिसतले. आनी हे घडले फक्त आमच्या ह्या सरकारा खातीर आनी आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा खातीर. कित्याक तेंच्या सपोर्टान तेंच्या गायडन्सान जे हांवें प्रोजेक्ट्स हांगा हाडले ते म्हाका दिसता फ्रुटफूल जातले आमच्या मतदारसंघान आनी आमच्या मतदारसंघाच्या लोकांक खूब फायदो जावपाचो आहा. हालींच म्हाका आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आनी एक प्रोजेक्ट प्रपोज केला, तो एक्वेरियमाचो. सो इंडियेचो वन ऑफ द बेस्ट एक्वेरियम हांगा आयल्या. तेंची सेंट्रलांतल्यान टीम येयली. आतां ते ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तेंची जेन्ना मिटींग जाली, जेन्ना डायरेक्टर्स फिशरीज डायरेक्टर तेंच्यांनी सरळ म्हटल्यार ह्यो जावंक जाय जाल्यार मांद्र्या जावंक जाय. कित्याक पर्यटन क्षेत्र आहा आनी खुबशे लोक पर्यटक हांगासर येता इंटरनॅशनल नॅशनल लेवलीचेर आनी हांगासर फायदो जातलो आमच्या स्थानिकांक. फॉर एक्झाम्पल टॅक्सी जावं हॉटेल्स जावं आनी कितें ह्यो एक्वेरियम तुमकां प्रेझेंटेशन दाखयतले. मागीर आतां इनिशियल स्टेज चालू आहा. आमी तो आयडेंटिफाय तुया गांवांत केला रवींद्र भवनाचे देगेक आनी भितर सगळे शार्क्स सगळे आख्या संवसारांतली नुस्तेंकां तेतून आसतलीं, जेणे करून आमची स्थानीक गोंयकारूय थंय तेंकांय पळोवंक मेळटली आनी भायले पर्यटक येता तेंकांय चान्स मेळटलो. म्हणून डेव्हलपमेंट म्हणटात ते म्हाका खंयच कमी करूंक ना आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान. आनी हेच्या वयल्यान सगळ्यांनी चिंतचें की तेंचे आशिर्वाद सदांच आसतले आनी सपोर्टूय आसतलो आनी ते म्हाज्या फाटल्यान आसतले. ह्या म्हयन्यान एखादो भुमिपूजन जावपाचें आसा आमचो स्पोर्ट्स ग्राउंड किंवा रवींद्र भवनान अजून कन्सल्टंट आमी निकतो जस्ट अपॉयंट करपाचो प्रोसेस स्टार्ट केला. तेका आनी 2-3 म्हयने वयतले, कित्याक आमी घाई गडबडीन करूंक सोदना. तेजेर सारकी प्लॅनिंग करून सो तो गोंयचो वन ऑफ द बेस्ट रवींद्र भवन आमी करूंक सोदतात. त्या प्रमाणे प्लॅनिंग केल्ली आहा. स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचें प्रेझेंटेशन जालां, सगळें ऑलमोस्ट फायनल जालां. एकूचदां प्रेझेंटेशन लास्ट स्पेशल ग्रामसभा आसतली मांद्र्यान आनी मांद्र्याच्या स्थानिकांक सगळ्यांक दाखयल्या. कित्याक ही पंचायतीची जमीन ग्रावंड एनओसी पंचायतीन आमच्या मांद्रे पंचायतीन दिल्ली आसा. त्यांनी एंटायर ह्या मांद्रे गांवांतच्या सगळ्या प्रत्येक नागरिकाक म्हणजे जो स्पोर्ट्स लवर आहा ताका कळपाक जाय बाबा प्रोजेक्ट कसलो येता तो. प्लस तेंचो डिमांड आसलो एसीजीन केल्या उपरांत तो तेंच्या हातीन वयतलो म्हणून ते आमी क्लियर केला. सो एक एमओयू सायन जातलो पंचायत आनी डायरेक्टर स्पोर्ट्सा कडेन दोगांचो एक टायअप जातले. एग्रीमेंटाचेर स्पेसिफीक मेन्शन केल्ले वयतले की वयलो जो ग्रावंड आहा क्रिकेट आनी फुटबॉल ग्रावंड तो कंप्लिटली पंचायती कडेन उरतलो एज अ केअरटेकर. ते म्हणजे ते मेंटेनन्स बी सगळें तेंचे आसतले. वेरे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आहा तो व्हेरी डिफिकल्ट जातलो पंचायतीक मॅनेज करपाक मेंटेनन्स करपाक, तो एसीजी कडेन रावतलो. पूण तेचेर आनी क्लॉज घातल्या जे स्विमींग पुलाक एडमिशन्स घेतात किंवा जिमान एडमिशन घेतात जाल्यार तांकां 50% डिस्कावंट दिवचो. म्हणजे मांद्रे पंचायतीच्या क्षेत्रांत जी भुरगीं शिकतलीं, म्हणजे फॉर एक्झाम्पल 600 रुपया जर फीज आहा जाल्यार तांकां ती 300 रुपया जातली. अशा प्रमाणे एमओयू एक ड्राफ्ट करपाक लागला. तो सायन जातलो पंचायती कडेन तेन्नाच आमी फावंडेशन स्टोन घालतले. सध्या एक विशय आसा हॉस्पिटलाचो. हॉस्पिटल सध्या तयार आसा पूण ते बाकीचे जे प्रोसेस करूंक जाय ते करिनात. चळवळे तुवें हॉस्पिटल कृती समिती वेगवेगळे निवेदनां दिल्या, आरोग्य मंत्र्याक दिल्या, तुमकांय दिल्या, सीएमाक दिल्या. फुडें केन्ना जातलें तें हॉस्पिटल? जी कृती समिती आहा हॉस्पिटला गांवांत केल्या ती तांकां रिस्पेक्ट दिता हांव. कित्याक तांकां कन्सर्न बाबा ह्या म्हणजे गांवांत येदो व्हडलो प्रोजेक्ट आसा तो आजुनूय तसोच आसा, सो तो खंय तरी फुडें सरचो म्हणून तेंची एक कन्सर्न. तें खरेंच बरें दिसता.
पूण मीनवायली हे सांगूंक सोदता की जेन्ना हांव आमदार जाला त्या पासून जे 5 वर्सां लास्ट 5 वर्सां ते हॉस्पिटल तशेंच पडलेले आसले ताका कोणी हातूय लावंक नासलो फक्त डायलिसीस युनीट 4 बॅडींचे केल्लेले आनी तशेंच ते पेंडींग आसले ते आमदार जाल्या उपरांत सगळो प्रोसेस सुरवात केलो कॉन्ट्रॅक्टर ब्लॅकलिस्ट जालो ताका लागून परत 1.5 वर्स वेस्ट जालें आमचें रिटेंडरींग करून सगळो प्रोसेस 98% आयच्या डेटीक 98% काम सगळें कंप्लीट जाल्लें आहा आनी येणाऱ्या ह्या म्हयन्यान ते कंप्लिशन तेजें जातलें हेच्या विशयी ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान म्हजे कडेन मिटिंगूय घेतल्या हेल्थाची डायरेक्टर आसली आनी बाकीचे ऑफिसर्स आनी डॉक्टर्स आसले तांकां स्ट्रिक्टली तेणी इंस्ट्रक्ट केला सगळो प्रोसेस स्टार्ट करप आनी फायल मूव करपाक जाय फायनान्साक कित्याक इक्विपमेंट्स घेवपाक म्हणजे आमच्या ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर म्हणटाले की इक्विपमेंट्स इम्पॉर्टंट आहा ते हाडपाक आनी ते इक्विपमेंट सगळे हाडून फूल फ्लॅश आमी स्टार्ट करया आनी कमीत कमी 450 जॉब्स क्रिएट जातले तेचो स्टेटमेंट आसलो आनी एक बरें दिसलें तेणी स्वताहून सांगलें की हे जॉब्स आहा ते हांगातले मॅक्झिमम हांगातल्या स्थानिकाकूच दिवंक जाय आनी तेणी तें म्हटलें की रुमर्स जातात की आपूण 70 दिता येता पूण हे हांगासरले जॉब आहात ते पेडणेकारांकूच मेळटले पेडणे तालुक्यांच्या स्थानिकांक मेळटले सो ह्या प्रमाणे हांवें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक उलयलां आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर फायल इमिजिएटली मूव कर म्हटलें सो 2 भाग आसात एक कंप्लिशन ऑफ एंटायर प्रोजेक्ट तो 98% जाला ह्या म्हयन्यान तो कंप्लीट जातलो मागीर हँडओवर करप हेल्थ डिपार्टमेंटाक आनी एंटायर सगळे युनिट्स आहात ते एक्टीव करप आनी रिक्रूट करप हे 2 प्रोसेस आहा हे 2 प्रोसेसान इमिजिएटली हॉस्पिटल स्टार्ट जातले आमी आयज जर हॉस्पिटल स्टार्ट करून गेले युनिट सगळो रेडी आहा स्टार्ट करून गेले जाल्यार परत इशू जातलो कित्याक खंय डॉक्टर ना इक्विपमेंट्स ना कांय ना सो ताका लागून मातशें पाशेंस धरचें केलें जाल्यार फूल फ्लॅश स्टार्ट करया बेश्टें अर्दे करपाचें ना आता तेरेखोला एक पूल बांदलेलो अर्धवटूच पूल आहा तो तेचे खंय जाला प्रोसेस खंय पावल्या